In our Corgini Riddle Contest, today's Parkone is presented by G.R. Krasto from Kuwait. G.R. Krasto is a former resident of Bahrain, now retired and lives in Naveli. He is a recipient of the prestigious Community Service Award presented by the Government of Goa. He was always at the forefront with Bahraini Goans in social, sporting, cultural, religious and charitable works. He was a pioneer in starting an online magazine for the Goans in Bahrain named Sheep Kodi and managed it for 20 years. Enjoy this 25th Parkone Contest. Parkone Kidete Sang from Chikali Bio Crusaders. Namaskar. Naveli Goenchan, I'm Gabriel Krasto. फाटली 16 वर्सां गल्फांत बारेंच्या गोंयकारां मदें भोव थोडे समाजीक सांस्कृतीक आनी खेळां मळार वावर केल्लें म्हाका समाधान. बारेंच्या गोंयकारां खातीर हांवें म्हजें ऑनलायन मॅगझीन शेतकडी आनी बारीन गोवन्स फेसबूक पेज स्थापन करून बारेंच्या गोंयकारांच्यो सगल्यो खबरो दुसऱ्या गोंयकारांक पावयल्लें म्हाका खोशी भोगता. बारींच्या गोंयकारां मदें रावन एक खरें सत हांवें अणभवलें आनी तें म्हणल्यार आमची मायभास कोंकणी ती परदेसांतल्या गोंयकारांक एकठांय हाडूंक शकता आनी तिच्या वरवीं आमचें दायज विस्तारपाक सोंपें जाता. एक दिसतें आमच्या दायजाचो एक भाग कसो चिकाली बायो क्रुसेडर्स पारकोणें कॉम्पिटिशन मांडून हाडटात. येताचें पारकोणें कॉम्पिटिशन म्हणल्यार आमकां आमच्या आदल्यांचो जाणट्यांचो उगडास येता आनी उमाणें वो पारकोणी ही परंपरा जिवी उरता. येताच्या 14 वर्साक तुमच्या मुखार तांचें एक पारकोणें दवरूंक म्हाका संदी दिली म्हूण हांव चिकाली बायो क्रुसेडर्स हांचे उपकार आडयता. आतां चित दिवन तांचे पारपणें आयकात आनी ताचो जबाब दियात. हेंच पारपणें तुमी तुमच्या इश्ट मित्रांक फॅमिलीक वॉट्सॲपाचेर पाठयात आनी फेसबुकाचेर शेअर करात. आयकात आयचें पारपणें. हांव तुका दिसती पडना पूण तुजो संवसार चलयतां. हांव कितें तें सांग आनीक एक पावट चिंतून आयकात. हांव तुका दिसती पडना पूण तुजो संवसार चलयता. हांव कितें तें सांग.